बापाची पुताची आणि पवित्रत्मेचे नावी आमेन. इष्टानो नमस्कार. कर्मेलित याजकताऊनो कर्मेल प्रेरण देवच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. आज पस्का काळासो सौतो आयतार वरस 3. आज आमी बोऱ्या गोवळ्याचो आयतार संभ्रमता. कित्या बोऱ्या गोवळ्याचो आयतार? पास्का काळाच्या सौत्या आयतारा हर एका वर्सा म्हणजे देवाचे उतर आयतारांक 3 वर्स जावन डिवाईड केला. वर्स 1, वर्स 2 आणि वर्स 3 म्हणून मिसाच्या वाचपाचो बूक पळयल्यार तुमकां थंय बरयल्लें कळटा. आनी ह्या वर्सा वरस 3, येवच्या वर्सा वरस 1 तशें. आनी ह्या तिनूय वर्सां पास्काच्या सौत्या आयतारचो वांजेल बोऱ्या गोवळ्या विशयंत आसा. येवच्या वर्साय बोऱ्या गोवळ्या विशयंत, आनी एका वर्साय येवन बोऱ्या गोवळ्या विशयंत, ह्या वर्साय बोऱ्या गोवळ्या विशयंत. त्या देखून ह्या आयताराक बोऱ्या गोवळ्याचो आयतार म्हणटात, गुड शेपर्ड संडे म्हण. आनी ह्या दिसा इगर्स मतेंत प्रत्येक रितीन देव पोवण्या खातीर मागसो दीस, देव पोवण्याचो आयतार म्हणटा ताका, वोकेशन संडे म्हण. जेजू बोऱ्या गोवळ्याच्या आदर्शकाल आमकां गोवळी मेळचे खातीर आमी मागोंक आसा. गोवळी मेळोंक मागोंक आसा म्हणटना कोणाच्या की घरचो कुटुंबांतलो एकलो याजक जावं दी, सिस्टर जावं दी म्हूण अर्थ न्ही. बघार आमच्या आमच्या घरांत हांव एक गोवळी उपजोवं दी म्हूण आमी मागोंक आसा. तिसरें, सांप्रदायीक जावन आईच्या आयतारा भुरग्यांक पयलो कुमगार दिवची रीत आसा. आईच्या आयतारा विविध कारणांक लागून ते फॉलो करनान जावंक पुरो, पूण सांप्रदायीक रितीन असली एक रिवाज चालू आसली. हे आमच्या इगर्ज मते एक संबंद जाल्ले संभ्रम. आईच्या दिसा संसारी दृश्टेन आज मे असो दुसरो आयतार, आनी हर एका वर्सा मेच्या दुसऱ्या आयतारा आवयांचो दीस संभ्रमतात. आमच्या आमच्या आवयचो उडास काडचो, तांकां बरें मागचें, तांचे पासत आमी मागचें गरजेचें. न्ही मात्र आज हर एका दिसा, पूण आज विशेश रितीन. आनी आज नर्सांचो दीस, नर्सस डे. नर्सांची सेवा विशेष जावन आसा, तांच्या पासत आज आमी मागया. हांवें म्हळे आईच्या आयतारा तिनूय वर्सां बोऱ्या गोवळ्या विशयन आमकां आयकूंक मेळटा. आनी फाल्यां तावन वांजेली बोऱ्या गोवळ्या विशयन आसा. त्या देखून हांव या बोऱ्या गोवळ्या विशयंत उलयनासतना आईच्या दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. खंयचें तें दुसरें वाचप? उगडापोन पुस्तकांतलें, बायबलाचो निमाणो पुस्तक, निमाणो ग्रंथ, अध्याय 7, वोळ 9 आनी उपरांत 14-17 पर्यंत. बूक ऑफ रेवलेशन Chapter 7, verse 9, then 14-17. हांवें जुवावनो कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो वडेक लोकाजोमो देखलो. तातूंत सर्व देशां भासांचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो. तो व्हड ताणें म्हाका सांगलें, तो वडू आकांत उतरोवन आयिल्ले म्हळ्यार हेच ते.
तानी आपले दगले शेळीच्या रक्तांत धुल्यात आणि दोवे केल्यात. एक धक्टो विवर देता, जुआंको दिल्ले उगडापण या पुस्तकांत आसा. हाचे विशीं आमी थोड्या म्हयन्या पयले नियाळ केला. बायबलांतलो अकरेसो बूक उगडापणाचो ग्रंथ, आनी ती उगडापणां जुवांव केल्लीं जावन आसात. आनी थंयसर सांकेतीक भास जुवांव वापरता. आनी आज ताणें सांगचे प्रमाणे ताका वडेक लोकाजोमो पळोवंक मेळटा. ते सर्व देसा भासांचे आनी जाती कातीचे. तांतू कथोलीक मात्र न्हय, मंगळूरकार मात्र न्हय वा गोंयकार मात्र न्हय, सकळी आसले. आनी ताका अशें सांगतात की हे लोक शेळयेच्या रक्तांत धुल्यात आनी धोवे केल्यात ताणी आपणाचे दगले. म्हळ्यार शेळी कोण? जेजू. ताच्या रक्तांत ताणी आपणाकच धुवन नितळ केलां. तांच्या पातकांचे बॉक्सांनी तांकां मेळ्ळां, त्या देखून ते धोवे न्हेसल्यात. समजले मो? आतां मुखारसून वाचता. देखूनसू ते देवाच्या शियासना समोर उभे आसात. कोण? सांत भक्त. दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा करतात. शियासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता. तांकां ह्या फुडा तान भूक लागची ना. सूर्याची किरणां वा दाव मारचो ना, कित्याक शियासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरी सरशी व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडतलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओड उपकार. भोवनो निबणीनो, हांव हांगासर आईच्या अक्रियेच्या ओळीचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. खंयची ती ओळ? देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडतलो. गॉड विल वाईप अवे एव्हरी टियर. देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडतलो. तांच्या म्हळ्यार आमच्या. आता दुखां मनशा स्थितेची वा मनशा स्थितेचो एक अविभाज्य आनी स्वाभाविक वांटो वय की न्ही? आमी हरियेकल्यांनी दुखां गळयल्यांत. आनी दुखां म्हळ्यार कितें म्हूण आमकां कळीत आसा. दोन नमुनेचीं दुखां आसात, तीन नमुनेचीं म्हूण येता. एक संतोशान उमाळचीं दुखां. संतोशान उमाळचीं दुखां केदना आमकां चड संतोश जाता तेदना दोळ्यांत धावन दुखां वाळटात. तुमकां कळीत आसा. दुसऱ्यान आमी दूख पावतना येवचीं दुखां, त्या विशीं ती तुमकां कळीत आसा. आनी एक तिसरे नमुनेचीं दुखां ही आसात. तिसऱ्या नमुनेचीं सिसरीचीं दुखां म्हणटात, क्रोकोडायल टियर्स म्हण, मोसळे कण्णीर. ते नाटकीय दुखां. बिरमोत पावन ड्रामा करन वाळचीं दुखां, ती युजलेस, तो ड्रामा. तर आमी दोन दुखां लेखाक घेवया. एक संतोशान उमाळचीं दुखां आनी एक बेजारायेंत आसतना येवचीं दुखां. आनी आतां जेजू म्हणटा वा जुवांक जाल्ल्या त्या दर्शनांत ताका असलो संदेश मेळटा की देव आमच्या दुखाची दुखां पुसून काडतलो. संतोशान आसची न्ही? संतोशान आमी आसजेच म्हणून देवाशी येता.
पण केदना आम्ही दुखांत असा तेदना देव आमची दुखां पसून काढतलो. हवे म्हणे आम्ही हरेकल्यानी एकाना एका वेळा दिसा दुखाची दुखां वळयल्यांत जावं पुरो पिडा आयिल्ल्या वेळार जावं पुरो एका मोगाच्या व्यक्तीचे मरण जाल्ले वेळार वा कोणी आमकां आमच्या संबंधांत रिलेशनशिपांत मोस केल्ल्या वेळार वा आमी जाय तो भरवसो दवरलेलो आनी तो भरवसो नासल्ल्या वेळार ह्या दिसांनी भुरग्यांक रिजल्ट आयला आशिल्ले रिजल्ट मेळनातल्या वेळार आशिल्ली कॉलेज मेळनातल्या वेळार औचित्य खाम उसळलेल्या वेळार हांवें पट्टी सांगुनूच सोशी येता आनी तुमकां कळीत आसा खंयच्या सकट कारणाक लागून तुमी दुखाची दुखां वाळयल्यांत म्हणून. थोडी आसात नॅचुरल जावन रडची तांकां कांयच अडखळ म्हूण बोगाना. नॅचुरल जावन रडटात ती स्वाभाविक जावन. हेर थोडी आसात रडोंकूच रडना. रडोंक येता तांणी रडचे पूण दुखां बांदून दवरतात. ही मानसीक रितीन एक बरी वाडावळ न्ही. केदना दूख भोगता तेन्ना तुवें तुजी भोगणां दुखां गळोवचे मुखांतर सांगली जाल्यार बारीकच बरी ना जाल्यार मोतीक धोको बसता. बरें न्ही तें आतां ह्या दुखांत थावन कशें सुटका जोडची. आमकां हर एकल्याक दूख भोगता वय पूण दूख भोगिल्ल्या वेळार त्या दुखाच्या परिस्थितींत हांव धांवन वेच्या की पळापळ घेवच्या की आमी ती सोसचें बारीकच बरें सोसचें बारीकच बरें. त्या देखून दूख भोगतना म्हाका कांय दूख भोगना म्हणून दूख बांदून दवरच्या की रडोवन ती दुखां गळोवची बारीकच बरें. पळय हांगासर जुवांव म्हणटा व्हड आकांत उतरून आयलेले ते हे सांत भक्त जाल्यार ते निट्ट सर्गा गेल्ले न्ही. व्हड आकांत तांणी भोगला दुखां तांणी वाळयल्यान तशेंच दूख भोगतना दुखां वाळोवची बारीकच बरें. आत्मीक रितीन तशेंच मानसीक आनी भलायकेच्या दृश्टीनी आनी ह्या दुखाच्या संदर्भार आमी क्रिस्तवांनी कितें करीचे की म्हळ्यार ती दुखां आमकां देवातावन आनी पेल्यातावन पयस करीन अशें आमी पळयचे. जायते पोटी दुखां गळयतना आमी कितें करताव आमी आमकांच देवातावन आनी पेल्यातावन पयस करताव. त्या देखून डिप्रेशन तें हे पुरो जाता आमकां भावार्थांत आमी दंडळटाव. पूण ह्या वेळार देवाचें उतर म्हणटा तुका देवातावन आनी पेल्यातावन पयस करिनाका तेदना त्या दुखातावन तुका बरेंपण मेळना. तर ह्या दुखातावन आमकां कांय फायदो आसा गी. हांवें म्हळें मानसीक रितीन भलायकेच्या दृश्टीन खंडीत आसा. आत्मीक रितीन ह्या दुखा वरवीं सर्गाक आमचो प्रवेश सुलभ जाता आनी देवाच्या महिमेंत आमकां भागीदारां जावंक आनीक सुलभ जाता. आमकां दुखां जावं पुरो आमच्याच बेजबाबदारीपणाक लागून आयिल्लीं जावं पुरो चिंत्यां पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी सारकी जतन करुना वखद घेवना वेळार दाखतरा सरशीं वसोन आतां पिडा जोर जाल्या आनी आतां आमी रडटा आमच्या बेजबाबदारीपणाक लागून आयिल्ली.
वा थोडे पोटी दुखा दुसऱ्यांनी हाडोवंक कारण जाल्ली, दुसऱ्यांनी आमच्या दोळ्यांत दुखां हाडिल्लीं आसात. वय की न्ही, तुमकां कळीत आसा तशें. पूण कितेंय जावं दी मोगाळ भोव न्हू बणीनो, ह्या दुखाच्या संदर्भार आमी सोम्याक चिडकून रावल्या जाल्यार तो आमची दुखां पुसून काडटा. ताचे धावन पयस पावल्या जाल्यार, ताचे धावन धावल्या जाल्यार आमी मागीर जेजूक दुरसोवचे नाका. पूण ताचे लागीं आमी गेल्या जाल्यार तो आमची दुखां पुसून काडटा. भोवनू न्ही भणीनो, त्या देखून दुखाच्या संदर्भार, बेजारायेच्या संदर्भार आमी देवातावन आनी पेल्यातावन पयस धावंक नजो. थोडे पटी जेजूच आमची दुखां पुसतलो, वा हेर वेळार तो हेरांतावन आमची दुखां पुसचें प्रयत्न करतलो. त्या देखून हांवें म्हळें, देवातावन आनी पेल्यातावन पयस धावनाका. देवानंद येवन तुजी दुखां पुसचें म्हणून राखताय जाल्यार तें पिशेंपण. कित्याक देवाक आज हात नांत, पांय नांत, दोळे नांत, कान नांत, पूण म्हजे हात, म्हजे पांय, म्हजे दोळे, म्हजे कान तो वापरता. तशेंच हेरांचे ह्या देखून देवातावन आनी पेल्यातावन पयस धावले जाल्यार आमची दुखां जेजू पुसूंक अवकाश मेळचो ना. त्या देखून देवाक आमी चिटकोन रावंक जाय. हे सत आज आमी आमच्या मतीन जिरोवया. कशी जेजू आमची दुखां पुसता की तशेंच आमी हेरांची दुखां पुसूंक आसात. त्या देखून हांवें म्हळें, जेजूक आज हात नात, पांय नात, दोळे नात, कान नात म्हूण. हांवें जेजूचे हात, जेजूचे पांय, जेजूचे कान, जेजूचे दोळे जावंक आसात. ह्या देखून म्हाका भोवन न्ही बणीनो, केदीकच आमी दुसऱ्यांच्या दोळ्यांत दुखां हाडूंक नजो. केदीकच आमी हेरांच्या दोळ्यांनी दुखां हाडूंक नजो. दुखां मिठाच्या अंशान भरल्यांक, टियर्स आर सॉल्टी. आनी मीठ आसचे कडेन कांय तरी वाडटा गी, मीठ आसचे कडेन कांय तरी किरलोंक साध्य आसा गी ना. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही बणीनो, कोणाच्याच दोळ्यांत हांव दुखां हाडूंक आमी प्रयत्न करचे नाका. दोळ्यांत दुखांत हांव दुखां हाडची नाकात. बदलाक कोणाच्या दोळ्यांत येदळूच दुखां आसात ती पुसूंक प्रयत्न करया. आनी आज बोऱ्या गवळ्याचो आयतार आमी संभ्रमत आसतना जेजू बरो गवळी असल्या एका मिसावांत ताणें आपणाचे जीव करशिल्लो जावन आसा. बरो गवळी आपणाच्या शेळयां विशीं चिंता. आतां बरो गवळी म्हणटाना केवल याजक न्ही, सिस्टर न्ही, आमी हर एकले गवळी. आमच्या आमच्या कुटुंबांत, आमच्या आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या आमच्या वाड्यांत, फिरगेजेंत आनी संवसारांत. तशें म्हणटाना जेजूच्या त्या बऱ्या गवळ्याच्या आदर्श काल आमी हेरांच्या दोळ्यांत दुखां हाडिनासतना दुखां पुसचें प्रयत्न आमी करूंक आसा. तर असलें मिसांव जिवच्याक त्याच जेजूचो आदार आमी आतां मागया. भोवन न्ही भणीनो, आयचें किर्तन गवळी आनी शेळी हांचे विशीं उलयता. आमी म्हळें आयचो दीस बोऱ्या गवळ्याचो आयतार म्हणून संभ्रमतात. तर हांगा गवळी कोण आनी शेळी कोण? जो कोण देवा लागीं एक व्यक्तिगत संबंद बांदून हाडटा की तो वा ती देवाच्या हिंडाची शेळी, देवाच्या हिंडाची शेळी. तर देव म्हजो गवळी आनी हांव ताची शेळी म्हणटाना
ते संबंधांत वाडोवंक आमकां एक जबाबदारी आसा. तर ही जबाबदारी मानून घेवन हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक: आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोषान सर्वस्पराक जय जय म्हण ए पृथ्वे, उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गितां गावून एक ताचे समर. आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. सर्वस्पर्श देव म्हूण जाणा जाया, तो आमचो रचनार आमी ताची जावन आसा. आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताची कृपा युगा युगांतराक. ताचे विश्वासीपण संततीच्या संततेक बाळटा. आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोमकाच्या इश्टनो, आयचो दीस देव पुण्या खातीर म्हाकसो विशेश दीस जावन आसा. खंडी जावन देव पुणे आमच्या घरांत फुलोवंक जाय, वाडोवंक जाय, ही जबाबदारी आमी मानून घेवया. आमच्या भुरग्यांक प्रेरण दिव्या आनी अशें आमकां बरे गवळी उत्पन्न करचे ते आमचो वावर आमी करया. कर्मेलितांक देव आपूण मेळचे पासोतू तुमी मागा. आनी जर तुमच्या भुरग्यांक आमच्या वडदेक सिरवंक मन आसा जाल्यार आमकां तुमी संपर्क करा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन डियोन फर्नांडीस तोट्टम उडपी तावन, एलन रिचर्ड मस्कुरिनस ओमान तावन, आल्बन मिनेजस मुंबय आतां आबुधाबी तावन, शॉन डेसा विक्रोली मुंबय तावन, नॉर्बर्ट डेसा दायसर मुंबय तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर हांव मागतां. आयरीन आनी रोमन अल्वारीस बोरिवली मुंबय तावन, जूड आनी रेकमिनेजस गोंयांत तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबजिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता देवदीन विन्सिन आनी तेरेजा डिसोजा ताणें मुंबय हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसूं.